जर ते कायदे जर सारखे करपाक शकनात न्हू जाल्यार होम मिनिस्टरान केन्ना असले भाशण दिवपाचें न्ही की आमी हे न्याय दिवता अशें करतात तशें करता ताचेर कांय ना. जे आयज देवळाचें जें चल्लां न्हू तें आयज मांद्रेम पुलीस स्टेशन खंय तरी कितें लिपयता कोण तेजे इन्फ्लुएन्सर कोण आहा तो कळपाक जाय आमकां. आयज जीत हा इनवॉल्व काय पंच इनवॉल्व आहा ते कोणाक सांगपाक जाय. म्हाका सांगा, आयज एक आशव्या मांद्रे ह्या गांवान भुमिकेचें देवूळ आसा आनी ह्या देवळान कोणी तरी अज्ञात व्यक्तींनी लॉक घातला म्हणून एक बातमी व्हायरल जाता. एक्चुअल कितें आसा, ही घटना कितें आसा एकंदर? हो आमची पुजारी पुजारी आमी तेच्या बरोबर आमी 8 जाण येयल्ले आनी भितर तेणी चावी काडली व्हडल्या दाराची आनी आमी भितर सरले तेन्ना हेणी पळयलें एका लॉक आहा, गर्भकुडीक लॉक आहा, चेंज केलें. चेंज म्हणून आनी थंयसर बरोबर तेका घेतले आनी आमी बसले. तेचे पयलें जाल्यार हांवें ते फाटल्यान सांगलें चार्जी हांगा वचून भायर आहा ते न्हिदलेले. आमकां ऑर्डर दिल्ली. ओके, आता म्हाका सांगा, हे जे आता तुमी गांवांतले कितले जाण हे आसात तुमी पुजा करपाक? पुजा करपाक एक आहा बुजा आपास आहा आनी हेकाच अडचण येयल्यार दुसरो तो चंद्रकांत आहा. ओके, हेच्या पयलीं तुमीच करताले? हेच्या पयलीं आमी पयलीं म्हणजे 80 वर्सां पयलीं ते आमकां कांय खबर ना. हो तेंच्यांनी 40-50 वर्सां होत आहात ना तेच करतात. ओके, आयज असो कारण कित्याक जालो की थंय लॉक घालपाची परिस्थिती आयल्या? तेचेर पुजा करूंक जाय. अशें आमकां डेली नित्य पुजा करता पळय ती नित्य पुजा डेली तेणी करूंक जायना आनी तो परतान वचोंक जाय म्हणून तेंच्यांनी ती लॉक केले आनी लॉक केले आनी त्या खातीर तो विशय जालो. कित्याक तेका पुजा करपाक आयज मेळांक ना, तो दररोज पुजा करता सकाळी. नवरात्राचो उत्सव करपाक येयल्लो तेन्ना लॉक आयले. तेंच्यांनी रातीकच बसयली, रातीकच नवरात्र केली आनी लॉक मारला. ओके, तेंच्यांनी म्हणजे काय तुमची अपोजीट पयली केली, अपोजीट पार्टी आसा? मी 5 येयल्लो, 5 येय जाल्यार फुडल्या दाराचे चावी काडली, भितर गेले जाल्यार गर्भकुडीक लॉक. ओके, तेच्या पयलीं तेंच्यांनी सगळें करून गर्भकुडीक लॉक मारले. हेजे पयलीं नेवे जाले, नेवे म्हणून जाता पळय कालच्या कितल्या तारखेक 3 तारखेक कालच्या 27 तारखेक नेवे जाले पळय ते सुद्दां अशेंच हेचे कंडिशनान जाल्ले. ते बरे भशेन पार पाडले. आमकां ऑर्डर आसली मामलेदाराचे, त्या ऑर्डरी प्रमाणे आमी ते बरे भशेन केले. इवन सगळ्यांक इनवॉल्वमेंट आसा तेंचो, कोण सेवेकरी म्हणून आसा तेंचो आसा, सावंतूय म्हणून आसा, सगळ्यांक आमी बरे भशेन दिली. एक लिस्ट काडलें आमी. ते सावंत
म्हणटून आमी लिस्ट काडलें आनी तें कॉल आवट केलें. कॉल आवटा प्रमाणे येवन तेंच्यांनी भितर घेवन आमचे रिस्पॉन्सिबल मनीस आसा ते दिता ते घेवन ते गेले. समज कोण येवंक ना चुकलो मागलो जाल्यार आमी तो मागीर जनरल ह्या हेजेर दवरता. मागीर कोणी येवन व्हरप कितें करप तें बाबा आता एकूच तुमकां हांव विचारता. आता तुम्ही म्हणटात पळय ते म्हणटात आमी, तुम्ही म्हणटात तुमी 5 जण. फायनल आता जे देवूळ आसा ते तुमच्याच कडेन आसा काय ते बी इन्वॉल्व आसा हितून ते अपोजिट पार्टी तुमचे? सगळे तशें देवळाक हे सगळेच आसा. 5 जाणांक जे रायड आसा त्या 5 जाणांचे सगळे घरवडींक 5 जाणांक रायड आसा. ते 5 जण फक्त तुम्ही आसात आता जे आसा प्रेझेंट आसात ते आता जे कोण हे करता ती हेजी घरवड. आमची 5 जाण आसा पण 5 जाणांची घरवड म्हणून आसा. ते घरवड प्रमाणे आमी आमचे आपण त्यांच्या घरवडीतलो एक आसा तुमचे कडेन. म्हणजे तो आमच्या बरोबर रावपाक कारण म्हणजे आमी खरे आसा म्हणून रावला तो. बरोबर. अशें आमी खरे आसा म्हणून रावला. ओके. म्हणजे तांकां अडकळ ना येवपाक पांया कांयच ना कांय ना नव्याचो तुका प्रूफ दिता सगळें नासले गर्भकुडींतले पाशाण फोडप, पाशाण भायर उडोवप, कुदोवप कितें आणखी कितें करप, प्रसादांक गेलो प्रसाद जेवप, धमकी दिवप, वयतना गाडी मारून वचप. ओके. आता एक म्हणजे आयज तुम्ही जे लॉक घातला गर्भकुडी जे लॉक घातला पळय हां तो सेफ्टी खातीर तुमीच घातल्या ना कित्याक जी भायर स्प्रेड जाल्या न्यूज की लॉक कोणी तरी अज्ञात व्यक्तीने घातला म्हणून. तर ह्याचे तुम्ही स्पश्टीकरण करा की बाबा कोणी लॉक कोणी घातलं तुमच्यात 5 मेंबरांचे डिसिजनान कशें कळ्ळें? 5 जाण आमी डिसिजन घेतले आनी हे पयलीं पासून आसा. हे तुम्ही आता आसात ते 5 जण. जेन्नासून नवरात्र कमेस जाली तेन्नाच्यान आमी हे जेन्ना वस्ती बिस्ती घातल्यो काय ना आमी ते लॉक करता सेफ्टी खातीर. सेफ्टी खातीर. कारण कितें आमचे मनीस सगळेच हांगा आसता अशें ना. कामाक गेले मागीर ज्या टायमार प्रसाद दाखोवंक जाय त्या टायमार गेले. आतां आमी आमचें फंक्शन मोठें केलें त्या टायमाक जेन्ना लॉक घालता तें कारण न्ही की एक आमचे हांगा कोण बसोन रावनासले ह्या हेतून आमी ते सेफ्टी खातीर लॉक घालतात. ओके. आता जे 9 दिसाचे ते देवीचे हे आसा नवरात्रीचे हे कार्य जे आसा बरे रितीन जातले. पयलीं जे आमी हे केले नेवे केले ते सामके 100% बरे भशेन जाले. ऑर्डर दिली आमकां मामलेदारान तुमी करा पूण कशें हें जावं जायना अशें म्हणून हें केले नंतर आमी ते क्लियरली सामकें केलें. काल तुका त्या साहेबांनी सुद्दां आपल्या भितर हें केलें की हांव बेस्ट जालें कसली कटकट ना अशें म्हणून हें जालें. मिला लावडी सावंत कितें सांगूंक सोदता आयज हे जालें पळय? हांव सांगूंक सोदतां पळया रातच्या मध्यरात्रीच तेंच्यांनी लॉक घातले आनी ते बीन लॉक चेंज करून घातले. ताका कमिटीन हे करून ते लॉक पडोवंक जाय आसलेले किंवा आमच्या मेंबराक सगळ्या मेंबरांक सांगून ते लॉक पडोवंक जाय आसले. ते लॉक पडोवंक ना. हेचेरूच आमकां कितें तरी एक्शन जाय आनी हेचेर न्हू कितें तरी एक्शन घेवकूच जाय अशें म्हाका दिसता. कितें हे रायटान वचोंक ना. हेचेर कितें तरी तुमी एक्शन घे. कित्याक हे अशें मध्यरात्री लॉक कशें घालूं शकता? देवाची पुजा एक 6 ते 8 मेरेन टायमींग आसलो तो तेंच्यांनी टायमूय धरूंक ना. हे कित्याक लागून चलता अशें? हेचेर कितें तरी एक्शन घेवकूच जाय नाजाल्यार आमी सगळीं ओगी रावची ना. कळ्ळें न्हू? हेचेर कारवाय जावकूच जाय. नाका अशें ना कोण ना. देवूळ सगळ्यांचेच आसता. ते कितें म्हाज्या एकट्याचे तेंच्या एकट्याचे न्हू कोणूच लागले नाही. कमिटी पळय लागलेली आसा. हे पळया लागलेली आसा कमिटी. हे पळया लागलेली आसा. आमी देश प्रभून आमकां लेटरूय दिल्लेले आसा. हरिप्रभून आमकां लेटरूय दिल्लेले आसा. पळया आमी हरिप्रभू हे कोण आहे? दुसरे म्हटल्यार हे पळया आमच्या पुजाऱ्याक त्रास आसा ते मारूंक शकतात ते मारूंक धांवतात त्या खातीर आमी ती पुलिसांक हे दिल्लेली आसा. आनी आमकांय भंय आसा आमच्या जिवाक कित्याक तेंच्यांनी 2 बायलांक हांगा मारलेली आसा. तेचेर आमी कितें करपाचें हेचेर आमकां कितें तरी हे दिया. आयज जर आमी ते लॉक फोडलेले जाल्यार आयज तेचेर आमच्या पुजाऱ्याचेर तुमी एक्शन घेतली आसली. तेंचेर CR घातलेलो आसा कित्याक लागून मुर्ती ना चोरले तरी आसतना तेंचेर CR पडलेलो आसा. हेचेर आमकां कितें ना कितें तरी निर्णय घेवकूच जाय ना जाल्यार आमी ओगी रावची ना. आतां कळ्ळें न्हू? 3 वर्सां काडली आमी खूब वर्सां त्रास काडली रावली त्यांच्या बरोबर सगळे केले. आमच्या पुजाराक आमची पुजा दिवकूच जाय. आमच्या गावात सगळे आमी बरी रावपाचे. जाणट्यांकूच आमी नाका जाल्यार कितें करतले? जाणटे कशे आमी जाणटे कशे मानपाचे तेंकां? ते बायलांक मारतात. 2 बायलांक जर तेंच्यांनी आयज देवळान मारली जाल्यार फाल्यां आमी येयल्यार आमकां मारचे ना कशे? ते सांगा तुमी. बायलां मारतात ते हात उखलतात ते बिडू आहा जाय जाल्यार हांव
दाखयता तुमकां हेचेर कितें ना कितें तरी एक्शन घेवंक जाय. हो आमकां सारको मनाक संताप जाल्लेलो आसा कितें देवूळ सगळ्यांचे आमची भुरगीं फाल्यां हांगा कितें करतलीं तेंच्यांनी देवूळ सगळें जर घेवपाचें जाल्यार कोण दिवपाचें आमकां दिवपाचें कितें ना कितें तरी एक्शन घेवकूच जाय दिवपाचें कितें. आयज मामलेदार आणि पोलीस बी आयले कितें एक्शन बी घेतले आणि कितें सांगले तेंच्यांनी तुम्ही असलेत न्हू मामलेदार येयल्ले तेन्ना कितें सांगले कितें म्हणटा ते सांगा कितें म्हणटाले ते सांगा. मामलेदार येयल्लो तेणें सांगलें आपण लॉ पेस जाल्यार आपण एक्शन घेतलो नाल्यार आपण एक्शन घेवचो ना म्हणून सांगलें. लॉ जाल्या उपरांत जातलो पण तेचेर आतां हे लॉक मारले कोणी ते कोणे करूंक जाय मामलेदारान एक्शन घेवंक घेवंक जाय ते आमकां जाय आतांच्या आतां आमकां जाय ना जाल्यार तेंचे घाला कितें तेचेर ऑफेन्स पडोंक जाय. आमी वगैरे रावची ना आतां. सीसी कॅमेरा आसा पळया चेक करा कोणी केले अशें हे कृत्य कोण करणारो आसा न्हू ते जाय. हे कमिटी मेंबर आसात आनी हे कोणी केले ते आमकां तेचो प्रूफ जाय. नित्य करपी न्हू पुजा तेका पुजा दिवंकच जाय आडावंक शकना नाजाल्यार आपल्या भितर तेणें काय तरी सोल्युशन काडूंक जाय. सद्दिना सण येयलो काय ह्या प्रोग्राम हे आसता हे पडटा सदांच पडटा आमी सगळी फाटीच रावता मागीर कित्याक झगडी नाका बेश्टी झगडी केली आमी खूब त्रास काडले. आमच्या पुजाऱ्याक सुद्दां तेंच्यांनी भरपूर त्रास दिल्लेले आसा. तो आमच्या लगान बाबडो येवन तेंचो मारूय खाता आनी सगळेंच करता तेंय सांगता हांव तुमकां. आनी तेचे कितें केल्ल्या भशेन करता तेचे आसा तेचे दिल्लेले आसा तेचे मागीर केस घाला पण सगळे तेचे हे दिल्लेले आसतना सुद्दां कित्याक तेचेर एक्शन घेयना तें आमकां जाय. हेंचेर आतां हे असले कृत्य करतात तेंचेर कित्याक एक्शन घेयना हे सगळे आमचे दिल्लेले आसा. एक दीस एक मागीर दुसरे दीस दुसरे सांगता कित्याक दिलें हेच आमकां जाय आतां. एकामेकाची मदत करता एकामेका बरी आमी झगडी नाका कितेंच नाका. आमकां जी आमच्या पुजाऱ्याक पुजा तेचो मान आसा तो आमकां तेचो मान जाय इतलेंच मागता. आनी देवळाक ते कायद्यान लॉक घालूं शकना. देवूळ कॉमन आसा कॉमन प्रॉपर्टी ते हेचेर ऑफेन्स जाय हे सांगता हांव. हेच्या पयलीं थंयसर पुजा करताले किंवा ताका लॉक जे घालताले पळय राती आतां वयताना तुमी लॉक घालतात न्ही देवळाक तेची चावी कोण कोणा कडेन आसताले. 5 आणि 100 पुजाऱ्या कडेन 1 तेंच्याकडे 5 तेंच्याकडे 5 आसता. तेंच्याकडे म्हणजे जी अपोजिट पार्टी आसा तेंच्याकडे आसा. आता ते लॉक काढून हांचेन दुसरे लॉक ओके. आतां आमी पांयां पडपाक बीन गेली जाल्यार गर्भ कशें वचपाचें आमी पयलीं कितें करूं बोटी भरपाक बीन गेली जाल्यार आमच्या पुजारीक नाल्यार मानकारे आनी ते आमचे घेयनात इश्यूज ते आमची ओटी भरून घेयनात ते सांगता. आमी येयली जात्रे गेली आमची ओटी ते घेयनात आपल्या लोकांची ओटी घेतात. हे अशें कशें हे देवळाचे रुल्स आसा आमची ओटी घेयनात ते मागीर देवूळ सगळ्यांचे मागीर आमचे ओटये घेवंक जाय कोण आसा भितर तेणी ते घेवंक जाय ओटये ते घेयनात ते अशें करूं कशें करूं शकता ते.